नमस्कार. सुंदर आणि माणकुल्या गोंयांत सध्या उदरगतीचे वारें व्हांवता आनी पावसाळ्यांत सगळे कडेन फोंडकुलां आनी खड्डेच दिसतात. तुमच्या मुखार नजरेक येता तो जावन आसा पर्वरी ते गिरी रस्तो, जो डेव्हलपमेंटाचो ताण सहन करता करता जाला चिखलाचें खतखतें. तर तुमीच पळयात हांगासरल्या लोकांक येता वयता कितले त्रास पडटा ते. बाई, तुजें नांव कितें? महादेव तवसळकर. महादेव, एक सांगा म्हाका, ह्या रस्त्याचो तुमकां कितें त्रास जाता? एक म्हळ्यार ते हांगाचे उदक रावले जाल्यार रस्त्या वयल्यान उदक हांगार पडटा. कळ्ळें? चिखलाचें उदक. हय, चिखलाचें उदक. हय. आनी सकाळच्या बसीन येता आनी बसीन वयता. ते रेबो घेवन पॅसेंजरा बरोबर आमकां ते मागीर जवळ जाता न्हू. आनी एक सांगा, आतां हे अशी परिस्थिती रस्त्याची जावपाक जबाबदार कोण दिसता तुमकां? जबाबदार म्हणजे जे गव्हर्नमेंटच जबाबदार. गव्हर्नमेंट जबाबदार. हय. कित्याक लागून म्हणटा तुमी गव्हर्नमेंट? कित्याक लागून म्हणजे गव्हर्नमेंटाक सारकें हे ना, प्लॅनिंग सारकें ना. हय, म्हणजे सुविधा लोकांक गव्हर्नमेंटान दिवपाची. दिवपाक जाय. कित्याक सरकार चलयता तेंच्यांनी ही जबाबदारी घेवंक जाय. बरोबर. आनी हे रस्ते बिस्ते सगळे पळय कितें आसा ते नीट नाटके सारके करून लोकांक दिवपाक जाय. दिवपाक जाय. सारकें आसा. लोक खुश जाल्यार गव्हर्नमेंट खुश. हें पळयात, कांय जाग्यांचेर तर रस्त्यार फोंडकुलां काय फोंडकुलांसून रस्तो वयता हेंच कळपाक मार्ग ना. बाई, म्हाका एक सांग, हे अशी फोंडकुलां पडल्या ती त्रास जायना तुमकां? गाडयेची हालत पळयना न्हू. गाडयेची वाट लागता. गाडयेची वाट लागता, भेणांची त्रास जाता. बेंड दुखता. भेण दुखता ते. आनी हेजेर आतां उपाय कितें? काय कितें आमचो आतां गव्हर्नमेंटान पळोवंक जाय न्हू कितें तें. म्हणजे जबाबदारी गव्हर्नमेंटान घेवंक जाय. घेवंक जाय तें. आनी गव्हर्नमेंटान हें सगळें सारकें करून दिवपाक जाय जनतेक. हय, दिवपूच जाय न्हू. हां. तुजें नांव? वरून. वरून. तूं खंय रावता? असणारे. बरें. कांय दिसा फाटीं अशें आयकलां की हो रस्तो कॉन्ट्रॅक्टरान बरो तरेन तयार केल्लो, पूण पयल्याच पावसान व्हांवून गेलो. म्हाका दिसता फक्त खडीच घातली, खडयेन गॉम घातलेंच ना. तें गॉम घालपाक विसरलो आनी लोकांचे अक्षरशा हाल करून उडयल्ले आसा. हें पळयात, चलोन वचपी लोक आनी बसींत भोंवपी लोकांक जेन्ना चडचें देंवचें पडटा तेन्ना देवा पाव म्हणत स्वास घेवचो पडटा. केन्ना काय निसरून जमनीर पडटा काय, नाजाल्यार धांवत्या गाडयेच्या फोर्सान आंगार चिखल उसळटा काय, हेंच पळोवचें पडटा. ह्या रस्त्याचेर कितें उपाय काडूंक जाय न्हू? ना, म्हणजे तुमी कोणाक तरी वयर हायर ऑथॉरिटीक सांगपाक जाय न्ही. सांगला, पूण आतां कितें करतात न्हू, रस्तो रिपेरींग करीत रावता. ना, लोकांक खूब त्रास जाता न्ही. लोकांक त्रास जाता, आमकांय त्रास जाता, सगळ्यांकूच पब्लिकेक त्रास जाता. तर समोर दिसता तो रस्तो पळयल्यार अशा रस्त्याची परिस्थिती जावपाक हो कॉन्ट्रॅक्टर जबाबदार आसा. आनी अशें काम जावप म्हटल्यार पब्लिकेच्या पयशांची नाशाडी. सो नाव पब्लीक हॅज टू डिसायड दॅट हार्ड अर्न मनी अँड पब्लीक फंड्स आर टू बी डिस्ट्रॉयड or not. Have a safe time.